एक हें आहा इंत्रूज हेजो हिस्ट्री कितें कशें स्टार्ट जालें कित्याक लागून स्टार्ट जालें? इंत्रूज हो गांवांत म्हणजे हार्वेस्ट फेस्टिवल जो ऑल ओवर इंडिया आसा तो प्रत्येक गांवांत शेतकार ज्या ज्या गांवांत आसा थंय हार्वेस्ट फेस्टिवल जाता. इन्क्लुडींग तो महाराष्ट्रा गोंयांत जाता आनीक आसाम पंजाब सगळ्या जाता. आमच्या म्हणजे महाराष्ट्र आनी गोंयांत मेनली हार्वेस्ट फेस्टिवलाक शिगमो म्हणटा आनी मागीर होळीचेर तो काबार जाता. आमच्याय गांवांत म्हाका दिसता पयलीं तो तसोच आसतालो शिगमो बाकीच्या गांवांनी पळय जाता चतुर्दश म्हणटा तेन्ना तो जाता आनी नेक्स्ट डे मागीर होळी जाता. आमचो शिगमो इज कोइन्सायडींग वीथ कार्नावाल इतूच म्हणल्यार कार्नावाल. ताका रिजन आमचे जाणटेले अशें सांगता की जेन्ना पोर्तुगीज रूल आशिल्लो खूब वर्सां पयलीं तेन्ना तेणी शिगमो आमकां हांगा मनोवपाक ते परमिशन दिनाशिल्ले. सो दे फावंड अ आयडिया दे डिसिव्ड देम. सो तांकां सांगपाक लागलें आमी इत्रूज करता आमकां परमिशन. सो तो इत्रूज म्हणल्यार कार्नावालचो तांकां परमिशन मेळटालें. सो आमचो जो इत्रूज आसा पळय म्हणजे आमचो शिगमो इट कोइन्सायडेड इन कार्नावाल फेस्टिवल. इट इज ऑलमोस्ट सेलेब्रेटेड अलॉंग वीथ कार्नावाल. आनी बाकीचो शिगमो आनी 15 दिसांनी जातलो. आख्खे गोंयभर शिगमो मागीर जाता, आमचोच पयलीं जाता. इट इज बिकॉज ऑफ दीस. सो तो करून गोंयचे आमची जी कल्चर आसा आमची संस्कृताय आसा ती जाणटेल्यांनी सांबाळटा. तर आतां हें पळय हिंगा आतां लोक येता इतलो लोक येता आनी तुवें म्हणलें की कोणाकय भितर सरल्यार तुका येवकार आहा म्हणून. हें वर्सा वर्स अशेंच म्हणजे पळय तूं कितें आसा आयज स्पेशली जे लोक पळय येता ते कोणाचे तरी वळखीन येता कोण तरी इनवायट केल्ले आसता पूण ते तेजे घरा पावचे पयलीं आनी कोणाच्या घरा कडेन ते पावतात. ताका आनी कोण तरी व्हरता ओडून नाजाल्यार वळख आसता म्हणून ते कोणा बरोबर भितर सरता. आतां म्हाजे गॅस्ट हांव आतां हांगा म्हाजे गॅस्ट थोडे येवपाक जाता ते म्हाका म्हणटा अरे आपूण अमक्याक गेलो तमक्याक गेलो. सो कोण भेद ना कोणागेरय तूं भितर सरलो सगळे गॅस्ट आर VIP. जशें आमचे एक हें आसा अतिथी देवो भव म्हणून गेस्ट इज लायक गॉड. आज आमी तशी ट्रिटमेंट लोकांक दिता. आमी गरीबांतलो गरीब सुद्दां सामान्यांतलो सामान्य मनीस सुद्दां आज कसोय जावं पूण आपल्या घरान एक बरी तरेची डिशीज तयार करता. घर सगळें आपल्यालें रेडी करून गॅस्टांक कितलेय गॅस्ट आज कोण 100 सुद्दां गॅस्ट आसतले म्हणजे इवन वेडिंगाक सुद्दां जायना तितलो कॉस्ट म्हाका एक थोड्यांक हांगा जाता फॉर फूड आनी दे डोंट मायंड. वर्साक हो एक फेस्टिवल दे एन्जॉय. गोंयांत आमच्या गांवांत तशे खूब फेस्टिवल आसात गांवांत सुद्दां पूण हो फेस्टिवल आख्खे गोंयांत कॉमन आसा आनी ताका लागून रायट फ्रॉम गोंयच्या वेगळे वेगळे पार्टांतले आनी आज म्हाका हांगा थोडे दिल्ली युनिवर्सिटींतले लोक आयिल्ले आसा फ्रॉम दिल्ली. सम फॉरेनर्स हॅव कम रिसर्चर्स दे वर डुईंग लॉट ऑफ नोट्स तेणी घेतल्याक व्हिडिओ घेतल्याक डॉक्युमेंटेशन केलां. सो पीपल हॅव रियलायज दॅट देर इज समथींग इम्पॉर्टंट कल्चरल हॅपनिंग इन विलेजीस. ते रस्त्यार जाता पळय जेन्ना युनिक हय तो शिगमोत्सव वेगळो जाता जो लोकांक आमी सांगता आमच्या गोंयचो शिगमो म्हणून पणजे दाखयता वास्को दाखयता. पूण एक्चुअली नॉट रियली शिगमो गांवांत येवन पळोवपाक जाय. शिगमो कार्नावाल सुद्दां जाणा आमच्या गांवांत आमी काय बरो कार्नावाल पूण तो थंय आसा तें वेगळेंच जाता. इट इज ओन्ली फॉर प्लेईंग टू ट्युरिस्ट. ती आयडिया घेवन वयता. कार्नावाल म्हटल्यार असो शिगमो म्हटल्यार असो. हांगा तुवें आतां पळयलां आसतलें धोलाचे आनी कितले वेरिएशन्स आसा. सो म्हाका दिसता की लोकांनी जे कोणा इंट्रस्ट आसा कल्चराचो तेणी त्या गांवांत वचून पळोवपाक जाय इन देर सेटींग ते कशें चलता. आमचें खूब आतां हें जालां ट्रान्सफॉर्मेशन जालां टॅक्नोलॉजी आयल्या सगळें आयलां पूण ट्रेडिशनल जें कितें आशिल्लें आमचें इत्रुजाचें सुवारी वाजत आनी रोपटा मेळ हो आमी सांबाळून दवरलो आसा. आनी तो म्हाका दिसता तुवें पळयला आसतलें भुरगे येता सामके यंग एक्सपर्ट वाजयता भुरगे. आमकां आमचें ल्हानपण आमकां कितलें कळनाशिल्लें आमी मागीर शिकले पूण आज जर तूं पळयत ल्हान ल्हान भुरगीं. सो दीस वील गो अहेड. मातशें ताका चड सेलेब्रेटरी हें येतलें चड शोई येतलें पूण इट इज ओके. मिस्टर रामराव वाघ आयज दोंगरेर इंत्रूजचो जो साजरो करता ह्या दिसांनी आनी आयज 4था दीस तेजे बाबतींत सांगूंक शकता. इत्रूज हो 5 दिसाचो फेस्टिवल डोंगरी गांवांत आनी तो सदांच असो अरावंड फेब्रुवारी मार्च चडसो फेब्रुवारीन जाता आनी स्टार्ट्स ऑन फ्रायडे. एक्चुली 6 दीस ते फ्रायडे इज अ मॉक दीस आसता एक प्रॅक्टीस कशी. सॅटर्डे मेन फर्स्ट ओपनिंग डे जो आसता ताका आमी सुवारी फुलोवप म्हणटा आनी त्या दिसा एक हें आसता सत्री आसता ती फुलयतात आनी तेजी घुमट आरती वाजयतात आनी घुमट वाजन आसता सुवारी वाजन ते होल गांवांत भोंवता 5 माटवांनी
आणि ताका चडशे सगळे गांवचे लोक सगळे हजर असतात. प्रत्येक माटवाचे 5 माटव आसात ते 5य माटवाचे आपापल्या माटवाच्या बरोबर ते भोंवतात, प्रदक्षिणा करतात. तो सॅटर्डे जाता. मागीर संडे ही सुवारी आपापल्या गांवांनी भोंवता आनीक ती प्रत्येकाच्या घरान वयता आनी प्रत्येकाक मागीर आशिर्वाद दिता. नाटकां सुरू जाता त्या दिसाच्या. एवरी दोन्ही सायडीनी व्हडले वाट धाकले वाट 3 नाटकां आसतात. संडे, मंडे आनी ट्युजडे. आयज सुद्दां नाटक आसा. मागीर मंडे आसता ते एक लालकी म्हूण आसता, तेजी प्रोसेशन जाता पालकी टायम. ती गांवभर भोंवता आनी तिचे लोक सगळे तिका उटी दितात, सुवासिनी म्हणटा पळय त्यो, आनी तिचो आशिर्वाद घेतात आनी ते लेट रातचे काबार जाता. आनी आयचो जो दीस आसा ट्युजडे, जो आतां आमी मनयता, तूं जर हांगा पळयत जाल्यार हांगा लोकांचो महापूर येयला. इट इज लायक अ फ्लडेड वीथ पीपल. म्हणजे आज आमच्या गांवांत म्हाका दिसता 10 टायम्स मोर पीपल आसा. म्हणजे आमी जितले गांवांत लोक आसा तेज्याकूय 10 टायम्स हांगा गेस्ट आयिल्ले आसात आनी कंप्लीट आतां लोक येता वयता. आनी आयचो जो दीस आसा तो रोमटामेळ म्हूण आसता, ढोल ताशे आसतात. आयज एक सगळे जो कोणाची हें आसता, सगळी एनर्जी आसता पळय ती आयज सगळी आपली दाखोवपाचो हो दीस. सगळे यूथ म्हण आनी कोणीय म्हण आमी सुद्दां हांगा ढोल वाजयतात, ताशे वाजयतात आनी एन्जॉय करतात. आनी त्याच बरोबर हो फेस्टिवल आयचो जो दीस आसा तो खाशेलो नॉन वेज. अशी हिंदू फेस्टिवल तूं जाणा सगळे वेजूच आसता सदांच पुजा आसता. आयज जो दीस आसा आमचो इंत्रुजाचो तो जावन आसता नॉन वेज स्पेशलिटी. तितून नुस्तें आसता, चिकन आसता, कितेंय सगळें ऑल आनी इन्क्लुडींग स्वीट्स. शेवयो म्हणून ज्यो असतात, शिरवळ्यो म्हणटात तांदळाच्यो, त्यो पयलीं आमच्या गांवच्या शेतांनी पिकयल्ले तांदळाच्यो करताल्यो आनी नाल्लाचो रोसाक त्यो घालून गोड अशें ते एक डिजर्ट कशें जें आसा तें खाताले. ते सुद्दां आयज सगळे लोकांच्या घरांनी आसा आनी कोणीय खंयी वचून हें खावपाक शकता. घरान कोणाले बसून आपूण कितें थोडो कितें ही कॅन एन्जॉय द फूड. सो इंत्रूज हो फक्त म्युजीक ना, इट इज ऑल्सो फूड फेस्टिवल. वेगवेगळ्या दिसा वेगवेगळे फूड आसता, युनीक इन आमच्या गांवांत. आज इतले लोक आयले. आतां तूं जर पळयत आतां ऑलमोस्ट 5य मंडप फ्रॉम व्हडलेबाट आतां ते दे अगेन गॉन बॅक टू धाकलेबाट एरिया, रिंग रोड आसा. आनी आतां जे बाकीचे धाकलेवाडाचे मंडप आसा ते थोडे वेळान पावतले. तेजे फुडें आमचे व्हडले बाटांतले परत येतले. म्हणजे ऑलमोस्ट आनी 2-3 वरां तरी हें प्रोसेशन चालू आसा.